वचन समुद्र न तारंगा जो दामोदर देवाचे सगळ्यांची हांव विनंती करता की ह्या सप्तकाक तुम्ही 119 सप्तक आमचे हे वर्षा त्या वाटी आम्ही प्रथमच अन्नप्रसाद दौरलेला हा ह्या अन्नप्रसाद तुम्ही सगळ्यांनी लाभ घेवचो तशेंच हांव सगळ्या सबंद वास्कोकारांक जो हिंदू असो मुस्लीम असो कॅथलीक असो सगळ्या भाविकांक दामोदर देव दामोदर वतीन सगळ्यांक बरें आरोग्य मानता आनी सगळ्यांत गोंयच्या लोकांक हांव विनंती करता की ह्या वाटी आमच्या सप्तकाक पांय दवरचो आनी अन्नप्रसाद लाभ घेवचो अख्ख्या गोयकारांक सप्तकाची परबी दिता देव दामोदराचो आशिर्वाद सगळ्या गोयकारांक आसचो अशी म्हजी देवा कडेन प्रार्थना करता आयज 119 वर्सां जाली आमचे वास्कोन सप्तक जाता ह्या सप्तकाच्या निमतान अख्ख्या गोंयभराचे लोक वास्कोन आपलो पांय लायता तीच आमकां एक बरी इच्छा आसता वास्कोन एकूच बरें व्हडलें सण जाता हो वास्को सप्तक सगळ्यांक पोरते आनी एकदां सगळ्यांक उलोवनूच परबी दिता सप्तकाची सगळ्या गोंयकारांक आनी वास्कोकारांक खास करून दामोदर बचती सप्ताहाचे शुभेच्छा गेली कित्येक वर्सां ह्या भागांत दामोदराचो सप्ताह आमी मनयता एक अखंड 24 वरांचें भजन आनी ताच्या नंतर 7 दीस हो कार्यक्रम धूमधडाक्यान सगळ्या आमचे भावीक भक्त तशेंच सगळे धर्माचे लोक वास्कोचो सप्ताह आमी साजरो करता ह्या सप्ताहाच्या निमतान सगळे आमी जातीच्यो सगळ्या धर्माचे लोक एक कडेन येता दामोदराचे सेवा करता आनी ह्या भागांत आयज अशें मानलें वयता की दामोदराच्या कृपेन ह्या शहरांतली सगळीं कामां उदरगत आनी जे हॉस्पिटलांत सुद्दां काम आसा किंवां आमच्या लोकांक हे बऱ्या पैकी जाता आनी ही तो पर्यंत आमी मानता आनी इतके वर्सा ह्या भागांत हे दामोदर दामबाबाचे स्थळ हे मानलें वयता सगळ्यांक परत एकदां शुभेच्छा आनी मागता भावान अशीच आमच्या सगळ्यांची कृपा दवरची आनी आमचे सगळ्यांचे कल्याण करून घेवचे देव बरें.